आंबाल रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक विकूंक दिवचे म्हणून तांकां दिता ते तांकां 18 जाणांक दिला ते भाशेन आमकांय दिवचे म्हणून आंबाल रिक्वेस्ट करता। प्लीज आमचे आयकून घे। उलया कोण उलयता उलया कोण उलया उलया घेऊ नका उलय ए भाऊजी ते आणि उलय का तो ए भाऊजी सीएमाकडे मागता त्याच्याकडे विनंती करता आम्ही। तर आज आमकां म्हणटा न्हू ते 12 दीस जाले हांगा आमी त्रास काडटा तेणे आमचो विचार करचो। तांकां दिला तशें आमकां दिवचें। त्यांच्या बारीक भुरगीं आसा सगळ्यांची किती जाणटी मनशां येयल्ली आसा तांकां हांगा तेंच्यांनी त्रास केल्लो आसा तेन्ना तेणी सीएमान म्हणटा न्हू ते आमकां दिवचे ही फुलां विकपाक तांकां दिला तशें आमकां दिवची। आमी तेजे कडेन उपकार मागता आनी तेजे देव बरें करूं। आनी हे आमच्या मडगांवच्या भायर आमकां 3 दिसां पोटाक पावला ते अन्न पाणी पिवंक जाय कितें जाय ते हाडून दिला तेणी पिवंक दिला भूक लागली भुकेक दिता आनी आयज दिला तेणी आनी आयज 2 दिसां ते आमच्या बरोबर वावुरता। हे तशेंच हे सीएमान सुद्दां आमकां अशीच मजत करची आनी आमची काळजी घेवन तेणी आमकां फुलां विकूंक दिवची आनी आमकां कोणीच आमकां त्रास करपाचो न्हू पुलिसांनी जावं कोणी सगळ्यांक तेणी सांगपाचें। ही आमची 25 वर्सां जाली आमी फुलां विकता हांव मडकयचें। बाबा तुमका वोट जाय न्ही तुम्ही एक घर सोडिना केन्ना सोडिना बाबा दी आमकां वोट दिया मागता न्हू तशी आमकां आमी तुका मागता आमी सगळे पोट भर मरे आमी वोट दिता न्हू पोट भर मरे। आमी आतां कितको तेंप जालो हांगासर फुलां विकता आमची भुरगीं लग्न केली आतां म्हाका जाल्यार कोणाचो आधार ना जाणा हांव हांगा ते मडगांव पासून फुलां विकूंक वयता तेन्ना आमकां तशीच फुलां विकूंक दिवची आनी आमकां जर फाल्यां कोणी अटक तिटक केलो आमी जबरमस्तेन फुलां विकतली आमी कोणाक भिवची ना आनी आमकां जर पुलिसांनी सजर मारले आमी वचून सांगतले इतक्यात आमचें उलोवप हें। आता 11 दीस जाले आहा ती आता 11 दीस खावपा ना तेंकां जेवपा ना तेंकां घरा पावलोली ना 8 जाणां हिंगाचे हा सो मातशें तेंची काकूट कोर म्हूण मागता हांव सीएमा कडेन जात जाल्यार तेंकां 18 जाणां दिलां तशें कोण हेंकांय बी दिचे आमी रावतली बसून रावतली हेंकांय बी दिया न्हू मागणे सगळ्यांचे आनी एकूच दिस इज अ होली प्लेस सगळी सान फ्रांसिसाच्या पांयाची येयलोली हांय सगळी येयलोली हांय आनी सगळी आपणांगली पोट भरपा सोदताय। हिंग कोण ग्रेस्त आनी कोण गरीब म्हूण कोण येयलो ना ती आतां एकूच फुलां आनी मेणवाती मागताय तुमचे कडेन आतां तेंची पोटांचो चलताय तेंच्या पोटाचेर आड कितें येवप थोडे दीस उरल्या ते तांकां कितें जोडणी पूण so if CM says that he will allow it has to be for each and every one and justice सगळ्यांक एको भाशेन आसचो आनी मेळचो। आमकां 24 सांगलेले पहिली दिसा आमी वातीन फुलां विकता आमी चितून घेवन येलेले कल आमकां सांगले तुमी विका म्हणून आमी आज फुलां घेवन येलेले कितें करपाची सांग मरे कोणाचे कंप्लेंट घालया कोण मंत्री हा न्हू तेजे गळ्यार घालपाचे ते सगळे आमचे वोट कशे करतले आमी तुझ्या घालया गोंगचे आमचे वोट वचना न्ही आमचे वोट दिना न्ही तू मातशें वगीरा